बिलां दाखयताले आनी रेटी वाडल्या म्हणून सांगताले आनी ते डिस्कशन करपाक लागून आयज आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येयले आनी पयलो प्रश्न जो आमी विचारलो की कशा रितीन ही बिलां वाडटा. आता ताका खुबशे त्यांचो क्लियरिफिकेशन खुबशे आसा, डिफरंट क्लियरिफिकेशन तेंच्यांनी दिले आनी तितून आमकां जाणून येयलें की जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी अथॉरिटी जी आसा त्यांच्या थ्रू जी बिलांची वाड आसा ती बिलांची वाड दिसून येता. 2022 ते 2026 पर्यंत कितल्याशा प्रमाणात बिलांची वाड जाल्ली आसा, बिल हायक जाल्लें आसा आनी आमी तांकां तोच डिमांड घातलो की ही बिल जी हायक जाला म्हटल्यार तुमी कंज्युमरांक पळोवंक ना. ते म्हणटा की खुबसो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा जावं बाकीचे खुबसो त्यांचो फॅसिलिटीज प्रोवायड करपाचो जाला आनी थ्रू द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी कंज्युमर हांकां दोगांकूय हियरिंग घेवन हे जो GRMC आसा तेंचे थ्रू हे जाता म्हणून. आता आमी तांकां डिमांड केल्लो आसा की जॉयंट रेग्युलेटरी अथॉरिटी आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेंच्या थ्रू हेजी हियरिंग जावची आनी तेंच्यांनी आमकां एश्योर केलें आसा की ते जो डिमांड आसा आमचो डिमांड जो आसा तो फुडें करतले. पब्लीक हियरिंग घेवची जे करून पब्लीक हियरिंगाक लोकांचे कितले प्रश्न आसा ते जाणून घेवपाक शकतले. कारण कितलेशे जाण आमकां कंज्युमर जे आसा ते आमकां येवन मेळटा आनी आमकां मेळोन ते खुबशे आपणाचे प्रश्न जे आसा ते सांगता. कित्याक थोड्यांक 1000तल्यान 8000 पासून बिल येयल्लें आसा ही आमकां दिसून येता आनी डिफरंट कंज्युमरांचो डिफरंट बिलिंग पॅटर्न आसा. दुसरे आनी एक ते सांगपाक लागले की आमकां अवेरनेस करपाची गरज आसा. हांवें तांकां सांगलें तुमी अवेरनेस कांयच करिना. ते म्हणटा कंज्युमराचो युजेज जो आसा तो युजेज वाडला. सो युजेज कित्याक वाडला हेजो प्रश्न तांकां विचारलो तर ते खुबशे रिजन ते दिता. हीट येयल्ली आसा आनी कितें येयल्लें आसा हे खुबसो रिजन दिता. बट दॅट रिजन डजंट सॅटिस्फायड बिकॉज जो डिपार्टमेंट इट इज अ गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाची थ्रू अवेरनेस जावपाची गरज आसली मात ती अवेरनेस अजून पर्यंत जावना आनी ताका लागून कंज्युमर जे आसा सामके आबूज जाल्ले आसा. तांकां कंज्युमरांक कळना कित्याक प्रत्येक जाण म्हटल्यार आयज समज बेजीक सॅलरी घेवपी 10-15 हजार बेजीक सॅलरी घेवपी एक हाऊसहोल्ड आसा त्या सॅलरीचेर तांकां समज एक 0 to 100 युनिटाचेर पासून हे येता त्याच्या वयर युनिट्स येता आनी सडनली तांकां हायक जाता तेन्ना त्यांचो जो मंथली हे आसा मंथली बजेट आसा तो मंथली बजेट हालता. आनी हेच परिस्थिती आयज गोंयकारांची जाल्ली आसा. आयच्या दिसा आमी तांकां वचून सांगला की तुमचे जाता तितल्या बेगीन एक पब्लीक हियरिंग घेवची तितून लोकांक आपोवचे आनी जो हायक जाल्लो आसा डिपार्टमेंटाच्या थ्रू मिनिस्टरानूय हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. सुदीन ढवळेकर थंय भाशणां दिली म्हूण जायना. हांगा लोकांची समस्या आसा ती जाणून घेवपाची गरज आसा आनी सुदीन ढवळेकराकूय आमी लेटर बरयतले कित्याक तो तेणेन हे अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा. ते रिडक्शन करतले. आयज खूब जाणांक तेंच्यांनी म्हटलें ते मायनस हाडटले ते जावना अजून पर्यंत रिडक्शन करूंक ना. सो ताका लागून आयज आमी हांगा येयल्या आनी तांकां आमी क्लियर डिमांड केल्लो आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार सानंद्र मतदारसंघाची आमची ज्या ज्या लोकांनी म्हाका बिलां सबमीट केल्ली ती बिलांय सबमीट केल्ली आसा आनी ती रेक्टिफाय करपाक तांकां सांगला. कित्याक ते म्हणटा कितें इश्यू आसपाक शकता पण आमकां खबर ना कित्याक ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कॅन अंडरस्टँड एक्झॅक्टली वॉट इज द इश्यू त्या हेजेर कितें इश्यू आसा तो. सो आमचो एक युजर तुमकां मुद्दम सांगतलो की ताका कितें फेस जाता हो आमचो फ्रांसीस नेवरेचो. मॉर्निंग एक्चुली हांव हेजे बिलाचे वयर उलयतां. आमकां पयलीं बिल लास्ट इयर म्हाका बिल एप्रिलाचे मार्चाचें बिल म्हाका येयलेलें 745 ओके आनी ह्या वर्साक आतां 3645 बिल येयलें. सो डिफरन्स चड व्हडलो डिफरन्स हे इतले आमच्यांनी कंज्युमराक अशें करून बिल फारीक करूंक जायना. मागीर हांवें हेजेर पळयलें जाल्यार तेणी रेटी हेजेर रेट सोडयल्या युनिट्सांच्यो. 0 to 100 युनिट्स 20 पैसा गेले आतां रेट सोडयल्या. 100 to 200 30 पैसा. 200 to 300 45 पैसा आनी 300 to 400 55 आनी 400 आनी एबाव 80 पैसा. सो इतले ते रेट इतले ते चोडयतले जाल्यार तेणी एटलीस्ट आमकां लोकांक सांगूंक जाय जाल्यार बाबा आमी इतले बराबर इतले रेट हायक करता म्हणून. सो आमी कंज्युमर आमी रेडी ना शॉक घेवपाक आमी रेडी ना. सो आमी आतां उलयल्या हे कडेन उलयला चीफ इंजिनियर उलयला तेणी सांगलें आपूण पळयता म्हण कितें करून जाता तें. सो हेंच आमचें मागणें की ह्यो रेटी पळय तेणी सोडयल्या त्यो उणें करच्यो. पळय आमकां सिंपल रिप्लाय घातला की हे सरकाराचे थ्रू जावं जो GRC आसा GRC तेच्या थ्रू तांकां रेग्युलरली अमावंट येता वॉटर अमावंट ते चार्ज करता. पण आमी कितें म्हणटा की 2022 हो अमावंट वाडत चल्लेलो आसा. अशें न्हू कितें तो 2022 जावन हॉल्ट जाला आनी तितलोच उरला वाडत चल्लेलो आसा. सो हे वाडटो अमावंट जो आसा तो वाडटो अमावंट स्टॉप करपाची गरज आसा. कित्याक आयज जो हायक जाला इतलो हायक जाला तो लोकांक सामको शॉक लागला आनी शॉक लागलेल्या कारणान आयज लोक जे आसा ते लोक आबूज जाले. सो ह्याच रितीन आमी पळोवंक गेल्ले जाल्यार आयज आमी सीई कडेन उलयल्या चीफ इंजिनियरा कडेन उलयल्या. चीफ इंजिनियराक आमी तेच प्रश्न मांडले की तुमी हो जो हायक आसा तो हायक घेवन तशें कित्याक रावले अजून पर्यंत. तो हायक कित्याक तुमी कमी करना. आयज तो शॉक वाडटा. डबल इंजीन सरकार म्हणटा. आतां बीजेपीचो सेंट्रलाकूय सरकार आसा हांगाय सरकार आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमी वाडयला म्हणटा. व्हडल्यो पॅकेजी गावल्यो म्हणटा. तो पॅकेजी गावल्या लोकांक आयज जो कंज्युमर आसा बेजीक नेसेसिटीन दोन आमी काउंट करता. एक इलेक्ट्रिसिटी आनी दुसरी वॉटर सप्लाय.
सो बेसिक नेसिटीनूच तुम्ही असलो धक्को दिवपाक लागले जाल्यार कशें जातले हजारांनी बिलां समज दिवपाक लागले जाल्यार कशें जातले सो क्लियर तेंच्यांनी सांगला की आमची पब्लीक हियरींग आमी तांकां डिमांड केला की पब्लीक हियरींग दिवची म्हणून जे करून गोंयभरांतले लोक येवन आपणाचे विचार जे आसा ते मांडपाक शकतले इश्यूज कितें आसा ते जाणूंक शकतले कित्याक जेन्ना पब्लिकान अंडरस्टँड आनी तांकां तेंय सांगले ते म्हणपाक लागले आमी अवेरनस करपाचो चालू केल्ले आसा आमच्या मतदारसंघात तरी अजून पर्यंत अवेरनस केल्लो ना हांवें तांकां तेंच्यांनी म्हाका सांगले की तुमी सांगा म्हणून आमी अवेरनस करता सो हांवें तांकां डिमांड केला की अवेरनस तुमी जो विलेज पंचायती अंतर्गत काय खंय आमचे बाकीचे पब्लीक खंयच्याय हितून आसा जाल्यार ते आमी करूंक शकतले सो हो जो डिमांड आसा तो क्लियर आमी केल्लो आसा प्राइस हाइक केला असं तुम्हाला सांगा किती प्राइस ऑलरेडी अप्रोच दिला सो ते रिड्यूस करतलो गव्हर्नमेंटान डिसिजन घेतलो हय डेफिनेटली आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा बीजेपी सरकारने जे डिसिजन घेवपाची गरज आसा मिनिस्टर जो आसा मिनिस्टरान पळोवपाक जाय बाबा लोकांक कितले त्रास जाता तुज्या मतदारसंघात एखादो तूं कितें करूं शकता तो बाकीच्या मतदारसंघात जायना हे सिंपल आसा तुम्ही कितें करता ते तुमकां खबर आसतलें पण आयज लोकल जे आसा आयज सफरींग बाकीचे सगळ्यांक जाता आयज मुखेलमंत्री एखादो आपणाच्या मतदारसंघाच्या लोकांक राखता आसतलो पण बाकीचे कितें करतले हो प्रश्न आसा कित्याक प्रत्येक जाण गोंयकार आयज हर्ट जाल्लो आसा भोवसांचे पयशे आयज वचत आसा आनी जग आतां फुडें चवथ येवपाची आसा चवथीक लोकांकडे पयसो आसपाना कित्याक तुमी बिलां भरपाकूच पयसो काबार केलो ही परिस्थिती करपाक जाय फाल्यां फुडली फेस्टिवल दिवाळी येतली मागीर क्रिसमस येतलो आयज बिलां काडपाक रीण काडचें पडटा आमच्या फुड्यान थोडे जाण येयले आमी रीण काडून बिलां भरले म्हणटा ही परिस्थिती गोंयकारांची जाला बिलां पासून भरपाक रीण काडचें पडटा सो गोंयकारांक तुम्ही रिणानूच दवरपाक सोदता आनी रिणानूच बुडोवंक सोदता आनी रिणानूच मारपाक सोदता हो प्रश्न आसा तो मुखेलमंत्र्यान आनी ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तो मिनिस्टर सुनील ढवळेकर हाची उत्तर दिवपाक जाय आनी हे जे बिल हायक जाल्ली आसा ही हायक जी आसा ती कमी करपाक जाय आनी हे जायना नाल्यार लोकांनी हेंकां धडो शिकोवपाचो पडटलो कित्याक परत परत हे हायक करीत रावले आयज बॅकबोन आसा मोडपाक पावल्या थोड्यांनी मोडली ऑलरेडी ते आयज घरा रावचे पडल्या थँक्यू